म्हज्या मुगाल बाबा भयणीनो, आयज 5व्या प्राचीत काळांतल्या सातोळ्यान आमी भितर सरल्या. आयज सोमार आनी आमी नियाळ करता देवाच्या उतरा वयर. नियाळ करून देवाच्या उतरांतल्यान आमकां निरोप मेळटा तो आमी घेवंक सोदता आनी आमचें जिवीत हे भाशेन बदलूंक आमी सोदता. तर आयज देवाचें उतर देवाच्या उतराचो सेवादोर आमकां कसली ओळख दिता, कसली शिकवण दिता, कसलो निरोप दिता ते आमी थोड्याच मिनटां भितर सोदून काडुया. पयले सुवातेर आयज हें पयलें वाचप आयकलां तें जावन आसा दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. तातूंत एक आमकां बरी घडणी मेवता, एक खरी खबर. एक अस्तोरी, तिचें नांव सुजाना. तिका जायतीं बोगळानां घालता तिचेर. आनी कोण घालता बोगळानां? आरोप हे जाणटे म्हातारे. आनी तिचें पातक अशें दाखयता आनी तिका मोरनाचें फर्मण मारता. ती सगळींच भियेल्या, ती आकांताक सांपडल्या आनी देवाक उलो मारता, म्हाका ह्या वायटांतलो वाटाय म्हूण. हांव निरोपरादी, हांवें पातक करूंक ना. आनी पातकाची कास्त तांच्या कायद्या प्रमाणे जिवेशी मारूं. पातक ओडलें तें अशें ते समजताले हे म्हातारे जाणटे. पूण हो प्रवादी दानियेल काळजी घेता आनी चॅलेंज कसो मांडटा ह्या जाणट्या म्हाताऱ्यांक. आपयता दोगांक जाणांक आनी विचारता, तूं पयलो म्हाका सांग सुजाना विशीं. त्या उपरांत दुसऱ्याक आपयता आनी ताका सांगता, तूं सुजाना विशीं तूं म्हाका तुजें सांगणें दी. आनी ताणें पळयलें हें सारकें ना. जें कितें तें सांगता ती सगळीं फटिंगपणां. आनी देखूनच दानियेलाक लागून सुजाना वाटावली. दानियेलाक लागून देवान सुजानाचो जीव सांबाळलो आनी निवारलो. आमचेर तशेंच जायतीं बोगळानां येता, आरोप येता. पूण आमकां देव आसा. सुजाना देवाशी धांवता मागोंक आमकां ह्या त्रासांतले, ह्या वायटांतले निवार. जेन्ना आमी आमच्या अंतस्करणा प्रमाणे जियेता चलता, कांयच वायट करूंक ना, पूण आमकां दुस्मान आसा ते आमकां त्रासान घालता, आमी जैतिवंत जातले म्हूण आमकां आयचें देवाचें उतर आमकां निरोप दिता. आनी शुभ वर्तमान आमकां कितें शिकयता? सुरवातेकूच जुआंवचो शुभ वर्तमान तो. जुआंव जेजूची उतरां सांगता. जेजून अशें म्हटलें, हांव संवसाराचो उजवाड. जो कोण ह्या उजवाडान चलता तो काळोखांत ना. हाचो अर्थ कितें? उजवाड म्हणजे आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भरलेलें, आमचें जिवीत देखीवंत. आनी जेन्ना आमी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमी चलता, साबार भाव भयणी मदकत आमच्या समाजांत आमी जाता जेजूचे नीज गोवाय, क्रिस्टियन विटनेसीस. हें चड गरजेचें. देखून आमी जेजूचे वाटेन चलुया, उजवाडान चलुया. काळोख म्हणटा पळय तें पातक. आनी तितलेंच न्हय, जुआंवच्या शुभ वर्तमानान आमकां हीं उतरां मेवता जेजूची. जेजू म्हणटा, तुमी संवसाराचो उजवाड. म्हणटकूच जेजूचो उजवाड आमी घेतलो की ना? आमी जेजूचो उजवाड जावंक पावता आमच्या सरभोंवती लोकां मदकत. ह्या प्राचीत काळान हेंच गरजेचें. आमी जावच्याक जेजूचे उजवाड सरभोंवती आमी जावच्याक खरें नीज गोवाय जेजूच्या मोगाचे आनी पेल्याच्या मोगाचे. हें तेणें आमकां देव दितलो, ताचेशी वचुया.